गोय राज्य नागरी उदरगत एजन्सी वतीन सोबितीकरण आणि नूतनीकरण केल्ल्या मडगावच्या फामात आना फोंट बागेचे उक्तावण जाले। एजन्सीन बागेत नव्यो संगीत कारंज्यो बसयल्यात। मडगावचो आमदार दिगंबर कामत, रान महामंडळाचे अध्यक्ष देविया राणे, रान मंत्री विश्वजीत राणे आणि हेरांच्या हजरेंत बागेचे उक्तावण जाले। आन फोंट बाग कॉन्क्रीटाचे रान जावपापासून वाटोवपाच्या यत्नान आदलो मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणेन तांकां तेको दिल्ले खातीर दिगंबर कामतीन आपल्या उलोवपान तांची तोखणाय केली। पळयात पुराय बातमी। आज अत्यंत खोशेचो दीस, कारण आज आना फोंट गार्डन म्युझिकल फाउंटेन हे पूर्णपणे रिकन्स्ट्रक्ट केल्ल्या भशेन आज आमी ताजे हांगा उक्तावण करता। आनी ह्या उक्तावणाक हांव विश्वजिताक सांगलें, जेन्ना हांव ताका आपयलो ताका सांगलें ह्या फाउंटेनाक ताज्या बापायचो हात आसा। विधानसभेत 1994 तेन्ना पयले खेपे आमदार जालो, आमी 4 आमदार आशिल्ले तेन्ना बीजेपीचे। प्रताप सिंग राणे हो मुख्यमंत्री आशिल्लो। म्हणजे पयले कॉलिंग अटेन्शन हे आना फोंटीचेर आशिल्लें, आना फोंट स्प्रिंगाचेर। आनी म्हाका आनंद जाता की त्या वेळार प्रताप सिंग राणे म्हजे कॉलिंग अटेन्शनाच्या वेळार सांगलें की आपूण हे आना फोंट जे पळय आसा हे फॉरेस्टा कडल्यान एक्वायर करता आनी लेट अस मेक ए ब्युटिफूल गार्डन। आनी ताणें आपलो वर्ड दवरलो। हांव विरोधी पक्षाचो आमदार म्हणून म्हजें कॉलिंग अटेन्शन भायर उडयलें ना। ताका ताणें हांवें येवन पयलीं पळयल्लें हांगा कितें आसा आनी ताणें सांगलें आय वील गिव ए गिफ्ट टू द पीपल ऑफ मारगांव। हांव काळजांतल्यान आज तो पावना काही कारणाक लागून काळजांतल्यान ताजें देव बरें करूं म्हणटा, पूण विश्वजिताच्या नशिबान आशिल्लें परत उक्तावण करपाचें। पूण हांव विश्वजिताचें हांगा स्वागत करता, कारण ताका सांगलें हांवें कितलें इम्पॉर्टन्स ताजें। आनी 2007 मार्चान तो प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आसतना ताज्याच हातांतल्यान पयलें म्युझिकल फाउंटेन इन द एंटायर स्टेट ऑफ गोवा हांगा आमी लॉन्च केलें। जे आज आमी हे सुंदरसो कार्यक्रम आज हांगा घडला आणि हे हो ऐतिहासीक हो जो जागो आना फोंट गार्डन पोर्चुगीज काळाचो जागो, म्हाका दिसता दिगंबर बाब कामत तर तुमचे आमदार नाशिल्ले जाल्यार हो केन्ना तरी एक खंयच्या बिल्डराच्या हातान वचून एक हायरायज हांगा येता आशिल्ली आनी हो सुंदर ओपन गार्डन तुमकां मेळपा नाशिल्लें। हे म्हाका कळून आयलां की 1994 ते पयल्या फावटी जेन्ना आमदार जाले तेन्ना विधानसभेन तांणी हो प्रश्न मांडिल्लो ह्या जाग्याचो आनी तांच्या प्रयत्नांत खातीर हे 2007 हे गार्डन सुरू जालें। आनी ताजे मागीर आज परत आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर जे धडाडीचे आसा आनी जे प्रत्येक आपले जे खाते आसा इतले बरे पैकी ते तांचे कार्य चालू आसा। हेल्थ मिनिस्टर म्हणून तांकां खबरच सगळ्यांक खबर आशिल्ली आनी इतले वर्सां सगळे म्हाका दिसता फूल गोंयभर तांचे हेल्थ मिनिस्टर मोस्ट पॉप्युलर हेल्थ मिनिस्टर, बेस्ट हेल्थ मिनिस्टर म्हणून सगळे नांव गाजतात। पूण आतांय बी फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून सगळे लोक उलोवपाक लागल्या, कित्याक ज्या तरेन ते फॉरेस्टाचे डिसिजन्स घेता, जे जे कितें करपाक जाय फॉरेस्टा खातीर जे हे सगळे निर्णय ते घेवपाक लागल्या आनी तांच्या फुडाकारान तांच्या पाठिंब्यान आज आमचे तुमचे आमदार हे सुंदरशे थ्रू फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे हेल्पा खातीर तांच्या मार्गदर्शनाच्या खाली आनी तांचे विचारान आनी तांच्या बिकॉज विथ देअर एफर्ट्स हे सगळे आज घडून आयला। कांय गोष्टी श्री दिगंबर कामतान उल्लेख केल्लो आसा आनी खुशी दिसता की त्यांच्या मनान एक आशिल्लें की आना फोंट फाउंटन जशें तेणी सांगलें की 2005 ते पयली फावट त्यांनी इनॉग्रेट करून एक वेगळे तरेचें एक वातावरण मडगांव तयार करपाचो त्यांनी प्रयत्न केल्लो। आमी सगळे तेंचे बरोबर काम करपी लोक, तेंचे बरोबर काम हांव केल्लो आसा मंत्री म्हणून। हांवें फक्त मडगांवची उदरगत न्हू, हांव आना फोंट फाउंडराचेर उलयताच, पूण तेच्या भायर हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो की सत्तरीचो विकास बी तेंचे कडल्यान हांवें कशेंय करून तेंचे कडल्यान कोट्यांनी रुपया घेवन आमी सत्तरीचो परिवर्तन करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो। ते आयज पर्यंत लोक म्हणटात की आयज विकास जाल्यार तेन्ना ब्युटिफिकेशन म्हणटाले कितें ते तेन्ना आमकां कळून आयलें तेंच्या माध्यमांतल्यान जे GSIDCचे चेअरमन आसतना। आयज पर्यंत नवे तरेन जर फुडें वचूंक जाय आनी आमी जेन्ना म्हणटा आमचे श्री दिगंबर कामतान उल्लेख केल्या सारकें मडगांवच्या लोकांक बी दिसता की कितें तरी विकास वेगळ्या तरेन जावंक जाय। विकास हो भरपूर जाल्लो आसा। आयज तुम्ही पळयल्यार कलेक्टरेटचे बिल्डींग, साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे सगळे फाउंडेशन स्टोन आमी बरोबर घातलेले। आनी आयज जेन्ना आनी तरेन लोकांची अपेक्षा बी वाडटात, आयज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान म्हाजी उलोवपांची कडेन चर्चा आसताच की आमकां वेगळे तरेन कितें तरी करूंक जाय। पर्यावरणाचे आमी सस्टेनेबल आमी म्हणटात,
पण त्याच बरोबर कितें तरी करपाक जाय जाल्यार वेगळ्या तरेची विचारधारा घेवन आमकां फुडें वचपाची गरज आसा. हांवें एकूच सांगलें श्री कामताक की हे जी सुडाचे जे पयशे आसा, जे तुमचे गार्डन्स आसा, हे सगळे जी सुडाच्या माध्यमांतल्यान आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान कारण पयशे जेन्ना आमी घालता एका मेंटेनन्स कोण करतलो. हे जी सुडाच्या माध्यमांतल्यान 3 वर्सांचे मिनिमम मेंटेनन्स करपाक म्हणून आमी आतांच फाल्यां हांवें ऑलरेडी घोशीत केल्लें आसा. पण हे बी इन्क्लूड करून म्हणजे साफ सफाई पासून सगळें टीप टॉप दवरपाचें काम हे जी सुडाची जबाबदारी आहे. जे खंय आमी पयशे घालता ते योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाचो त्यांचो प्रयत्न आसतलो. श्री कामताच्या मनान एक आशिल्लें की ल्हान गार्डन्स, आतांच आमी चर्चा करता की ल्हान गार्डन्स आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी करपाक जाय. हे करपाकूच जाय कारण एक वेगळे तरेचे जर एक डेव्हलपमेंट जर करपाक जाय, लोकां खातीर एक बरें एनवायरमेंट करपाक जाय, तर आमकां वेगळे तरेन विचार करपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, नितीक्षा गांवकार आणि संगीता ओली.